आमी पळयतात मनीस जेन्ना चड उतार जो आसा तो चड उतार पळयले नंतर आनी खंयच्यान तरी वचोन राजकीय हितून भितर किंवा समाज कल्याण हितून भितर आनी समाजकार्य करता आसतना एक नावलौकीक करता अशी जर व्यक्ती पळय जाल्यार गोंयाक आमकां क्वचितच मेळटात आनीक ते मेळटा आसतना आमी पळयतात की कुडचडे काकोडा नगरपालिकेचे चेअरपर्सन प्रसन्नाबाब भेणो आमचे मदीं आसा आनीक खास कारण तेज्या चेअरमॅन पदाची 1 वर्साची कालावधी कशी पद्दतीन गेली आनीक तेजें विजन कितें आसलें कुडचडे काकोडा ही नगरपालिका खंय व्हरपाक जाय आसली आनी लोकांचे प्रश्न कशे पद्दतीन आपल्या माध्यमांतल्यान तो सोडयतलो हे सगळे सविस्तर चर्चे खातीर आमी येयल्ले आसा. प्रसन्नाबाब पयलीं म्हळ्यार तुका देव बरें करूं कारण तुवें आमकां वेळांतलो टायम दिल्लो आसा आनीक आमकां एकच विचारपाक जाय तुका की जेन्ना तूं चेअरमॅन जालो कुडचडे काकोडा नगरपालिका तुजें विजन कितें आसलें आनी तूं कितें करपाक पळयतालो ह्या नगरपालिकेच्या माध्यमांतल्यान. सगळ्यांक पयलीं नमस्कार. उदय बाब आमचो अक्षय तुमकां सगळ्यांक हांव पयलीं थँक्यू म्हणटा, धन्यवाद म्हणटा कित्याक तुमी आज एक बरी गोश्ट जी हांव तुमकां सांगपाक सोदतां म्हज्या माध्यमांतल्यान. जेन्ना हांव मेन म्हणल्यार कावन्सिलर जो जेन्ना जालो तेन्ना सगळ्यांक टर्म 1 वर्साचो टर्म दिल्लो. सो त्या टर्मा प्रमाणे जेन्ना प्रदीप सरालो टेन्युअर काबार जालो तेन्ना खंय तरी आमदारान म्हजेर विश्वास दवरलो आनी आमदारान म्हाका चेअरपर्सन खुर्चेर बसयलो. सो त्या म्हज्या टर्मा भितर खुबश्यो अश्यो घडामोडी घडल्यो ज्यो म्हाका जाय आशिल्ल्यो, मिन्स कामां करपाची ज्यो म्हाका एक जिद्द आशिल्ली ती म्हाका एक चेरार बसून हांवें खुबश्यो गोश्टी ज्यो चालीक लायल्यो. मेन म्हणल्यार लेबराचो जो इश्यू आशिल्लो आमचो, खुबशे पेंडींग जे वर्कर लेबर आसा तांचे जे फुडें वचत नाशिल्ले कितले वेळ कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर आसा तांचे खंय तरी फायल मूव करून खंय तरी आतां ते लास्ट प्रोसेसार उरल्या. सेकंडली म्हणटा ते तुमी जाणा आसतले डोर टू डोर जी गार्बेज कलेक्शन करताले ते गार्बेज कलेक्शन पयलीं तो कॉन्ट्रॅक्टर जो दामतास आशिल्लो ताची आमकां डेली 2-3 दिसांनी कंटिन्युअस कंप्लेन येताल्यो कित्याक ते लोक सारके तो कचरो लोकांचो सारको व्हरना म्हणून. मागीर खंय तरी मागीर आमी आमदाराक कानार घालें. मागीर आमदारान खंय तरी मागीर फुडाकार घेवन आमच्या ऑनरेबल श्रीत राणे कडेन वचून तांकां आमी रिक्वेस्ट करून सीएमाक रिक्वेस्ट करून ताणें खंय तरी बाबा एक गार्बेज प्लांटाचो एक नवो एक कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट केलो वीथ टेंडर बिसोर प्रोसेस करून. सो ताजे नंतर आमी त्या कॉन्ट्रॅक्टराक आमी तें काम दिलें. जवळ जवळ ताचे कडेन 100च्या वयर लेबर आसा. बीव्हीजी म्हणटी कंपनी ती आतां तुमी पळयलां आसतलें कुडचड्यार मार्केट पळयात नाजाल्यार खंय तरी जे आमकां ब्लॅक स्पॉट जे आसतालेच जे खूब कडेन पळोवपाक मेळटाले आमकां ब्लॅक स्पॉट लोक हाडून खंय खंय उडयताले. सो तो आमी एक मुखार सोडून तो एक बीव्हीजी कंपनी कॉन्ट्रॅक्ट दिवन तो एक आमी आतां चालीक लायला आनी खंयचीच एक तांची एक कंप्लेन खंयची आसना बाबा गार्बेज खंय रस्त्यार कोण उडयता जावं ब्लॅक स्पॉट जे आसा तेंय हें केलें. आनी 2 आमी गार्बेज कलेक्शन सेंटरूय 2 बसयला. एक बसयला आमी होसोड्यार आनी दुसरी बसयला आमी हांगा फूड कोर्टा सायडीच्यान. ते थोड्या दिसांनी ताचें इनॉग्रेशन जातलें. अशे तरेन म्हजें काम जें बरें बरें चलतालें. मागीर एक खंय तरी म्हजो टर्म जो 1 वर्साचो असोच गेलो, जुलय जालो काबार जालो. सो मागीर हांवें आमदाराक कानार घातलें. आमदाराक म्हणलें म्हाका म्हणजे कार्डा व्हरून म्हणजे खंयच्या परिस्थितीन रेडी करपाक जाय. ते खूब तेंप जालो ते बंद नाशिल्ले कित्याक ताका एसी नाशिल्लो, चलत नाशिल्लो. तर इनोव्हेशन केन्ना बंद दवरिल्लें तशें आशिल्लें कित्याक आतां तुमी जाणा लग्नाचो सिजन चालू जाला. सो खंय ना खंय हांवें आमदाराक सांगलें हांव तें हॉल इनॉग्रेशन केले शिवाय म्हणजे वचूं ना कित्याक ताका लागून आमदारान म्हाका म्हणलें बरें आपूण ते चालीक लावया. ह्या भितर तुका आरोप प्रत्यारोप खूब जाले की प्रसन्ना भेंडो हो आपले चेर सोडपाक हें करना सोदना पूण तुजो इतलो मोठो आसलो की काडा वॉल खंय तरी कंप्लीट जावपाक होच मोठो आशिल्लो. आनी काय ना चेर कशें आसा जेन्ना सगळ्यांक वांटून जेन्ना म्हजे फाटल्यान कोण बसलो ताका तितलोच रायट न्ही. तो ताकाय बीन तें सांगिल्लें आमदारान तुका म्हजे फाटल्यान तुजो टर्म आशिल्लो पूण खंय ना खंय हांव तर तो जीत दिगून बसना काडा वॉल कशेंच बेगीन जायना. सो आमदाराक हांवें फाटीं लागून आमची जे एमी नांव जो आमचो सीओ आयला योगीराज गोसावी ताणें आमी खूब अशें आमी सगळें मिटींग घेवन परत आमी इन्स्पेक्शन करून फॉलोअप करून आमी तें चालीक लायलें आनी पयर आमी तें इनॉग्रेशन केलां. आमी पळयतात तुका की प्रसन्ना भेंडे म्हणटनी खंय तरी स्टेज परफॉर्मन्स करतना पळयताले लोकूय म्हणटाले प्रसन्ना आमचो प्रसन्ना. तुका कित्याक दिसलें की राजकारणाक तुका देंवपाक जाय अशें म्हण? राजकारण हें म्हजें पयलींच्यान म्हाका उमेद. मागीर जवळ जवळ म्हजें जें म्हाका भुरगेंपण जें आसा हांव पळयतालो पयलीं आमी ते डॉमिनिका रिक्षेर फाटल्यान आमी अशें भाशण करपाक रिक्षेर करपाक ताजी मीन्स एडवर्टायज करपाक सुद्दां आमी तांचेर रिक्षेन भोंवल्या. रामराव जालो, मागीर श्याम सातर्डेकर जालो, मागीर आतां आमचो काबरा सर जो आतां आमदार आसा ताजे फाटल्यान. सो म्हाका खंय तरी खंय आमी आनी प्रत्येक जे म्हणजे वॉर्डान कावन्सिलर जाले
आनी सगळे फाटल्यान हांव आसतालो, सगळे फाटल्यान ताका सपोर्ट प्रत्येका खातीर काम केलें, काम केलां आनी तो अनुभव तो आहलो तुका? अनुभव आशिल्लो. आनी सपोर्ट मेन कितें आशिल्लें, सपोर्ट म्हाका लोकालो असो आशिल्लो, तूं एवरी टायम लोकां बरोबर आसता, तुज्या मनान कितें येना तूं कित्याक बसना. सो म्हाका वॉर्डांतल्या लोकां कडेन उलयलो कितें करूं. सो सगळे पयलीं मिटींग घेतली आमी कांबळाचे लोक, कांबळावे ते म्हणपाक बाबू तूं बस. सो त्या तरेन मागीर हांवें जे लास्ट इलेक्शन जें आसा त्या इलेक्शनाक मागीर हांवें फॉर्म भरले, कित्याक म्हजो जो अपोज आशिल्लो ताका हांवें त्या लास्ट टायमार निवडून हाडिल्लो तेन्ना. सो तेन्ना म्हाका ताणें कमिटमेंट दिल्लो, जो ओल्ड आशिल्लो म्हज्या ओल्ड कावन्सिलर फाटलो. नेक्स्ट टायम आपण तूं हें करता? हय, नेक्स्ट टायम आपण फाटी पूण केलो सपोर्ट तेन्ना केलो तुका? कितें आसा, एक फावटी चेरार बसलो म्हणल्यार ते तुका ती देंवपाची हें आसना. सो हांवें ताका सांगलें हांव बसतलो म्हणून. सो आमदाराक सांगलें, आमदार हांव इंडिपेंडंट बसलो, आमदाराच्या कानार घालून बसतलो. आमदारान तेन्ना बस म्हणिल्लें. सो खंय ना खंय हांव इंडिपेंडंट बसलो आनी म्हाका बरें मार्जीन म्हणल्यार म्हाका 176 मार्जिनान हांव निवडून आयलो. हें जेन्ना करता पळय एक चेअरपर्सन म्हणटा तूं जेन्ना खुर्ची सांबाळटा किंवा काम पळयता, मोठो खंय तरी बोजा आसता तकलेर की कामां जावपाक जायना, लोक नांव दवरतात, बाकीचे कावन्सिलर आसा तांकांय सांबाळून वयचें पडटा. हें सगळें करता आसतना, प्रोग्रेस करता आसतना किंवा डेव्हलपमेंटाचे हात घालता आसतना निलेश काब्राल आमदार म्हणून तुका कसो सहकार्य मेळ्ळो? हांव ज्यो गोश्टी आमदारा बऱ्याक घेवन गेल्लो, खंयच्योय जावं बारीक बारीक ऑफिसाच्यो जावं कोणाली बाबा जी फायली आमची जे पुटअप जाता बाबा आमचे डेव्हलपमेंट वर्क जो आमी पणजे धाडटा, DMA धाडटा, खंय ना खंय ताजे कडल्यान ते कंटिन्यू बाबा फॉलोअप जाता. कित्याक आमी सपोज तर DMAक सांगलें खंय ना खंय बाबा एक आमदाराचें एक प्रेशर पडटकर ते मातशें कामां बेगीन जाता. सो त्या बाबतींत आमदारान आमकां प्रत्येक वेळार म्हाका सपोर्ट केला. प्लस हांव आमचे जे स्टाफ, टोटल जे स्टाफ आसा, जावं लेबर जावं सुपरवायझर जावं AMI जावं आमचो CO जावं, तशेंच पत्रकार भाव सुद्दां जे आसा सगळे फ्रेंड्स, तांच्यांक सुद्दां म्हाका इतलो बरो सपोर्ट केला आसा म्हजी टेन्युरा भितर. आनीक म्हाका दिसता हांवें बाय मंडे इनॉग्रेशन केलां काडा हॉलाचें आनी ट्युजडे रिजायन जालो. सो आतां जो एक 7 दीस वता फॉर्म फाटी सपोज कोण घेतलो जाल्यार. सो मागीर DMAक कॉल आउट करतलो मिटींग आनी जो नेक्स्ट जो चेअरपर्सन आसा तो इलेक्ट जातलो. प्रसन्न बाब आमी पळयताले की रिपोर्टर सुद्दां आमी अक्षय आसतलो, श्याम आसतलो किंवा हांव स्वता आसतलो, आमी केन्ना जर वायट दिसलें जाल्यार आमी सरळ केन्ना राग येतालो पत्रकाराचो? केन्नाच ना, केन्ना ना. कित्याक जे पळय पत्रकार आनी कितें आसा बारीक बारीक ज्यो गोश्टी जर घेवन बसत जाल्यार त्यो पायलप जाता. सो म्हजो स्वभाव कसो जे तुजो तुमचो स्वभाव आसा डायरेक्ट उलोवपाचो, तसो म्हजोय स्वभाव. हांव केन्ना फाटल्यान म्हाका उलोवपाची संवय ना. कितें म्हणटा तोंडार वायट दिसता जशें खंय ना खंय बाबा थोड्यो गोश्टी घडामोडी घडल्यो आनी तातूंत भितर खंय तरी फाटल्या तेंपान एक व्हिडिओ सुद्दां व्हायरल जाल्लो. सो तो कसो आसता ते रिपोर्टराक बाबा जावं ते मनशाक दिसता तो सरळ तो उलयता आपल्या मनान कितें आसता तें. तर म्हज्या मनान कितें आसता हांव सरळ उलयतालो. आतां तुजे 5 वर्सांचे टर्म जावपा येयले, आतां कंप्लीट जावपा, तितून भितर 1 वर्स आसा तूं चेअरपर्सन म्हणून केलें. लोकांची कामां येतालीं, कशे पद्दतीन हाताळटाले तुमी? काय लोकांक फाल्यां यो पर्यो अशें डेट घालताले? हांवें जाल्यार केन्नाच म्हाका दिसता तुमी म्हणजे स्टाफाक सुद्दां विचारा, म्हजो कोण सपोज वळखीचो कोण सकयल म्हाका दिश्टी पडलो, हांव हांगा बसून केन्ना ताका वयर रावपी नाशिल्लो. म्हजो स्वभाव सो डायरेक्ट हांव सकयल वतालो, त्या मनशाक त्या टेबलाचेर वचून तें काम करून हांव ताका तें करून दितालो. आनी आतां कितें जालां मेन म्हणल्यार लोकांक हांव सर्वीस म्हणजे अशी आसा 4 वर्सां जालीं आमकां मार्चान इलेक्शन आसलेलें. सो हांवें केन्नाच लोकां कडेन म्हणटा अशें कित्याक आमकां कितें बर्थ काडचें पडटा जावं इनकम काडचें पडटा, तांकां हांव कोणा कडेन 1 रुपया सुद्दां आज पर्यंत दिवं ना. कोणा तांच्या बाबून कोणा बाबा ते तांची फी सुद्दां हांव इवन तो हावस टॅक्स सुद्दां कोणा कडेन ना, ते सुद्दां म्हज्या वॉर्डांतले कोण आयला तांकां हेल्प केव्हा आयकलां की तुमी घरपोच सर्वीस सुद्दां दिताले? दिता, हांव घरपोच वचून दिता. म्हाका सपोज सांगलें बाबा डॉक्युमेंट आमच्या कडेन दवरल्या शॉपार, मातशें कलेक्ट कर, हांवें तेन्ना ऑफिसांतल्यान कलेक्ट करतालो, ती हांव रेडी करून हांव ते परत तांकां करून ते जाग्यार दितालो. आतां फ्युचर तुजी कशी पॉलिटिक्स आसतलें? तुमच्या वार्डांक भितर परत लोक तुका प्रसन्ना किंवा बाबू तूं राव अशें हें येता, तुजो कसो स्टँड आसतलो इन फ्युचर? म्हजो स्टँड म्हणल्यार आतां लोकांक खबर आसा म्हजी तर ऑपोजीट बसल्यार तो लास्ट एकटो आशिल्लो तोच बसतलो, आनी काय कोण हें करनात, फुडें सरूं ना. कित्याक लोकांनी म्हाका सांगलें कितें बाबू तूं परत ह्या फावटी आमकां जाय कळ्ळें. सो लोकां सपोर्ट म्हाका कंटिन्युअस म्हाका लोक म्हणटा हांगा तर लोक येतात म्हाका सांगपाक. सो लोक म्हणटा कितें तुजो सपोर्ट आमकां आमी जाय आनी आमी तुका तुजे बरोबर आसतले, तूं चल फुडें म्हणून सांगलो. प्रसन्न, तुजी एक आनी एक स्वप्न आसली, हें मोठी तुजी स्वप्न आसली आनी सगळे पळयताले, कारण तशें आसा रिपोर्टर लागींतल्यान पळयता, मनीस कसो वावरता, चेअरपर्सन कसो आसता आनी चेअरपर्सन कशे पद्दतीन काम हें तुका आमी लागींतल्यान पळयलां की काडा हॉल जावपा खातीर तुवें जे एफर्ट घेतले आनी हांव म्हणटा परत फॉलोअप करप, इंजिनियर आसतलो तुमगे बाकीचे सगळे आसतले हेंकां घेवन हें करप आनी तें तुजें साकार. आनी एक तुजें स्वप्न आसलें की 90/10 जी बिल्डींग आज उबी जाल्ली आसा, इनॉग्रेशनाक येयल्ली आसा, खंय तरी दिसना तुका की हें तुज्या टर्माक भितर खंय तरी तेजें लोकार्पण जावपाक जाय आसलें म्हणून?
ती एक इच्छा आसतली एक्च्युली म्हजी दोन्ही इच्छा आशिल्ल्यो, एक काडावल आनी एक 90 पार्टी म्हणून कालांतरान कितें जालें मदीं कोविडाचो पिरियड आयलो तेन्ना तें काम स्टॉप जालें. सेकंडली मदीं खंय ना खंय फायनान्शियली खंय तरी ताका हें जालो, प्रॉब्लम जालो. गव्हर्मेंटा कडेन ताका कॉन्ट्रॅक्टराकूय कितें पयशे पडना म्हणून थोडें तें काम बंद उरलें. सो म्हाका दिसता तें इनॉग्रेशनाक आमी लोकांक सांगिल्लें मिटिंगेक घेवन तेन्ना मेया जावपा आशिल्लें. आमदारांनी प्रेसाक सांगिल्लें मेयान इनॉग्रेशन करतलें म्हणून. सो खंय तरी खंय तें वर्क डिले जालो. आतां तरी बिल्डींग ऑलमोस्ट कंप्लीट जायत आसा आनी तातूंत भितर कितें आसा भितर इंटिरियर बारीक बारीक ज्यो गोश्टी आसा त्यो ताका मातसो टायम वता. आनी म्हाका दिसता बाय डिसेंबर वा जानेवारी इनॉग्रेशन 90/10 जातलें. तें एक स्वप्न आशिल्लें म्हणजे खंय तरी त्या हातूंनी म्हजें नांव येवचें म्हणून. पूण एक जी इच्छा आशिल्ली ती पूर्ण केली हांवें म्हणजे काडावलाची. आनी ताका हांव थँक्यू म्हणटा आमदाराक, कित्याक आमदार म्हजे बरोबर रावलो. आमदारान म्हाका सांगलें बाबा तूं इनॉग्रेशन करता, तूं काडावल आनी तूं स्टेप डावन जावन. सो त्या प्रमाणे हांव स्टेप डावन जालो. नमस्कार. हे आहले आमचे प्रसन्ना बेंडे, कुडचडे काकोडा नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष जावन आसा. बाबूय म्हणटात ताका आनी चडशे रिपोर्टर बाबूच म्हणटात. रिलेशन कशें आसता, रिपोर्टर आनी पॉलिटिशियन रिलेशन कशें आसा हें आमी प्रसन्ना कडेन शिकपाची गरज आसा. कारण मन मेळावो आनी हासरी तोंडाचो असो प्रसन्ना बेंडे 1 वर्साचो कालावधी तेजो जो आसलो तो कालावधी व्यवस्थीत रित्या, कारण एक स्वप्न आसता मनशालें की आपूण चेअरपर्सन जाल्या नंतर ही खुर्ची गरम न करता खंय तरी लोकार्पणाचे लोकांक तेजो बेनिफीट मेळपाक जाय आनी तो बेनिफीट दिवपा खातीर काडा हॉल जे आसा तें काडा हॉल कितले वर्सांचे रगडत पडले. प्रसन्ना बेंडेन तेजो पाठलाग करून वारंवार काब्राल जो आमदार आसा तेजी फाटी लागून आनी ह्या हितून भितर आमदार आनी प्रसन्ना चेअरपर्सन मेळून त्या काडा हॉलाचें उद्घाटन जालें. आतां 90/10 ही एक बिल्डींग जी आसा आनी ही बिल्डींग वर्सानो चर्चेक आसा, दिसान दीस चर्चेक येता अशी बिल्डींग आयज कंप्लीट जावपाक गेल्या. एकच आसा की आयज ते बिल्डिंगेचे लोकार्पण जेन्ना जाता तेन्ना प्रसन्न आसना, बाकी कोण तरी चेअरपर्सन येतलो. पूण चेअरपर्सन जेन्ना बसता हे लोकांनी म्हणपाक जाय की आपूण चेअरपर्सन हे कोणी म्हणपाक जायना, पूण लोकांनी म्हणपाक जाय तो चेअरपर्सन बरो आसलो, लोकांक कामां करतालो म्हणून. आमी तेजी तोंडांतल्यान आयकलां, आमी स्वता पळयलां ऑफिसांतल्यान देंवोन वचोन तो लोकांक विचारता कित्याक येयला म्हणून. मग अशी चेअरपर्सन जर नगरपालिकेक जर मेळत इन फ्युचर म्हणटा तशें आमी कुडचडेच सोडून दी आख्खी गोंयांक भितर जर अशी चेअरपर्सन जर मेळ्ळी अवश्य लोकांची कामां जातली आनी लोकांक वाट ताटकळत रावपाची हांगा वेळ येवची ना. अशेंच हे प्रसन्ना मन मेळावो आनी मन दिल खुलासपणे अशी उलोवपी रिपोर्टरा कडेन हे आसले प्रसन्ना बेंडे, कुडचडे काकोडा नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष. प्रसन्ना बाब, देव बरो करूं, बऱ्यांतलो तुजो जो मोलादीक टायम आसा तो आमचे खातीर दिलो तुवें आनी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान आमी परत एकदां तुका शुभेच्छा दिता इन फ्युचर तुजी पॉलिटिक्सांत आनीक तुका यश आवडीतात.